हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पोलचे आमच्या गोंया खातीर. हालींच आमी पळयलें, गौरीश गांवकर हो रेवोल्युशनरी गोवन्साचो पयलींचो मेंबर, जेणे रेवोल्युशनरी गोवन्स सोडली आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आझाद मैदानाचेर आनी आपलें मनोगत व्यक्त केलें. आनी आयज तेजेर ट्रोलींग चालू आहा. वयता थंयसर तेका गद्दार, रस्ताद आनी कितें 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 तुमी म्हणटा. ओके, वायट गजाली. तो गोंयकार, ओके, तेच्या मनाक पटोंक ना, तेणी सोडलें. आयज खंयचीच जी पार्टी आहा न्हू गोंयांत, खंयच्याच धुल्ले घडयेचें ना. थोड्यांचे आयडियोलॉजी पडटा, थोड्यांचे पटना. खरे गद्दार कोण खबर आहा? जे कोण 8 जाण हे सोडून गेले न्हू आनी जेंच्यांनी ह्या सरकाराक आयज तेंको दिला न्हू, तेंकां तुमी कितें म्हणूंक शकता. ओके, गौरीश गांवकर सादो भुरगो मरे आनी गोंयकार मरे तो. तो एकटो तुमच्या बरोबर ना जाल्यार कितें फरक पडपाक आहा? कसलें रेवोल्युशन हें क्रिटिसायज करपाचें? हांव ते दिसा पयर मातसो नेगेटीव उलयलो, म्हाका फेसबुकाचेर धुलो सारको. 3 लाख कन्नडिगांना घेवन शंकर पोळजी गोव्यात दाखल खंय. म्हाजी लायकी आहा रे? म्हाजी लायकी आहा इतल्या लोकांक घेवन दाखल जावपाची? कितें रे, हांवें म्हाजें मनोगत व्यक्त केलेलें आनी हांवें स्पश्टीकरण दिल्लेलें. तुमी ते मागीर विडियो बिडियो कट करतात, मागीर कट कॉपी पेस्ट करतात, कितें गू माती गोबर विचित्र पद्दतीन सतयतात मरे तुमी सारके. तुमी एक्टिविस्टांक जगोंक दिना मरे. फाटीं ते रामा काणकोणकर, तेच्या फाटल्यान जाल्यार तेच्या फाटल्यान लागले. कितें रे, आं, आरे, तेणी रामा काणकोणकरान जीएमसीन जेन्ना लोकांक ऑक्सिजन मेळनासलेले न्हू, तेन्ना ऑक्सिजनाची एवेलेबिलिटी करून दिवपी रामा काणकोणकर मरे. तेका ऑक्सिजन मॅन म्हणून आमी पदवी सुद्दां दिवपाक शकता. ज्या टायमार कोणा कडेन सिलिंडर मेळनासलेले, खंयच्या पार्टीं कडेन सिलिंडर मेळनासलेले, गव्हर्मेंटा कडेन मेळनासलेले, त्या टायमार हो रामा काणकोणकर ते उबो आसलेलो मरे, राखणदार हो गोंयचो. कितल्या लोकांक पावलो रे तो? कितें रे, आनी आयज म्हाका सांग, गौरीश गांवकराक ज्या पद्दतीन तुमी छळटात न्हू, this is totally wrong. कळ्ळें तुका? मनाक सुद्दां पटना. अरे, करा रेवोल्युशन, बरें करा कितें तरी, एप्रिशिएट करता आमी बरें कितें करता जाल्यार. हें नाका जाल्लें कितें रे? कोण तुमच्या बरोबर आतां ना म्हणून तेका तुमी क्रिटिसायज करता? तेणें कितें म्हटलां न्हू? कितें रे, तुमी प्रेस घे आनी बायट दी आनी तुमचें मनोगत व्यक्त करा मरे. फेसबुकाचेर, हेचेर तेचेर कित्याक रे ट्रोलिंग करतात लोकांचे? लोकांक धुतात मरे सारके तुमी. हें रेवोल्युशन हें? आतां हांवें विचारलें म्हणून म्हाकाय धुया आतां धरा. आनी कितें रे, हांवें कित्याक विचारलां? डेली उठ सूट ते तेचे तुमी आतां दी तेका आनी हे तेका आनी ते तेका आनी कट करतात तेचे विडियो बिडियो बीन आनी तेजे गद्दार हें ते ते. एक मनशाक मरे गद्दार म्हणपाक मरे, कितें रे, तेजे पयलीं हें कितें आहा तें पळोवपाक जाय, तेजी कितें क्रेडिबिलिटी आहा ती. कळ्ळें तुका? वाल्यार त्या भुरग्याक ते जे मनाक पटोवंक ना, भायर सरलो तो. मनाक पटोवंक ना, भायर सरलो. तुमी तेका तुमकां रायटूच ना तेका गद्दार बिद्दार बीन म्हणपाक. जेंकां गद्दार आहा न्हू, तेंकां तुमी गद्दार म्हणिनात. कितें रे, आनी जे कोण सादे सुदे बाबडे सिंपल, तो गौरीश बाबडो तुका फेसबुकाचेर हेचेर तेचेर सगळें तुमचें व्हायरल करूंक शकना.